चवथें स्थान जेजू आपले आवयक भेट्टा. अस्तुरी, तूं हांगासर कितें करताय? पुता म्हज्या, म्हज्या दोळ्यांनी हे तुजे कश्ट पडूंक जायना. हांवें हें सगळें सोंसूंकूच जाय म्हूण तूं नकळय आसली? हो खुरीस म्हाका दी, हांव हो खुरीस व्हरतां. ना. उत्सवीक वरस आनी ह्या उत्सवीक वर्सान आमची पवित्र सभा जेजूच्या जल्माची 2025 वर्सां मनयता आनीक आमकांय ह्या उत्सवीक वर्सान पवित्र सभा उगडास करता. आमी बोरवाशाची मनशां जावन आयच्या दिसा आमी बोड्डेच्या फिरगोजकारांनी ही बोरवाशाची वाट, खुर्साची वाट आमी केली आनी जायत्या भावार्थांनी ह्या खुर्साची वाटेन वांटो घेतलो. आमी संतोसता आनी हे खुर्साच्या वाटेंतल्यान आमी सगळीं बोरवाशाची मनशां जावंक, बोरवाशान चलूंक, बोरवाशाची वाट आमी चलूंक आमी देवा लागीं मागला. म्हजें नांव वॉल्टर चार्ल्स बारेटो. तूं ह्या खुर्साचे वाटेन जेजू जाला, तुका कशें दिसता रोल करूंक? बरें दिसलें हें सगळें करून आनी दुसऱ्यांक बरें दिसलें म्हणून म्हाका संदी आसा. हें तुवें खुर्साचे वाटेन जेजूचो रोल केला, तुजी ह्या सगळ्या लोकांक मॅसेज कितें दिवंक सोदता ह्या कोरेज्माच्या काळान? की ह्या आमच्या कोरेज्माच्या काळार आमी हें केलां तें सगळ्यांनी आपले मानून चलून आनी सगळे आपले प्रमाणे चलचें म्हूण सगळ्यांक. म्हजें नांव नाजारियो फर्नांडीस. हे खुर्साचे वाटेन हांवें बाराबासाचो रोल केला आनी हातूंत वांटो घेवन म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी म्हाका उमेदीन भोगली कित्याक इतलो सगट लोक हांगा हांगा पळोवपाक आयलो देखून. आनी जेजूचे कश्टांची दाखोवण इतली बरी जाली देखून आमी सगल्यांक वांटेकारांक काळजाचे कळोवचें देव बरें करूं म्हणटा. हे कोरेज्माच्या काळांत ही आमकां दाखोवन आमकां आयजूच दाखोवन दिल्या आनी आमच्या जिवितांत कितें वायट आसा तें सोडून दिवंक प्रयत्न करूंक नवें जिवंक आमी वावरुया.